वांगडच्यानो आज रोजारमयेच्या फेस्ता दिसा आमी सर एका कुटुंबाच्या स्पिरितान दर्या सुकरू म्हणल्या तारवा भितर एकठांय जाल्या. आमच्या इगर्जेच्या स्थापनेच्या जुबल्या वर्साक पुरक जावन आज आमी मर्याळ सांज मांडून हाडले आसता ह्या अर्गां बलिदानांक तुमकां सर्वांक मोगाचो स्वागत मागता. भावार्थाचें भांगराळें स्मरण मोरी माय दिता प्रेरण म्हणल्या संदेशा खाल आमी हें जुबल्यो वर्स आराम केला. मोरी माय आमच्या कुटुंबाची राणी जावन आसा. देवाच्या कुशेक कालती मान घालन मोरयेन तिचें कुटाम भावार्थाचें आनी मोगाचें मंदीर जावन रुपीत केलें आनी सर कुटुंबांक आदर्श जावंक पावली. मोरयेक आमच्या कुटुंबाची राणी म्हूण मानून घेवया आनी तिचें शेगूण आमच्या कुटुंबांनी रुपीत करया. आमचें हें फिरगस कुटाम मोगाचें एकवटाचें भोगसाण्याचें बोंदेर जावं दी म्हूण ह्या मिसाच्या बलिदाना वेळार दीनपणी मागया. आतां सर आमी उबे रावून प्रवेश गीत गावया. पाया मंदिरात आयल्या स्तुती तुझी करूं कांगा आमी जमल्या प्रणाम करूं उपकाराटो पेटयता वर्ता बलिदान. जय जय बापा जय जय तुका जय जय बापा जेजू ख्रिस्ता जय जय तुका जय जय तुका जेजू ख्रिस्ता जय जय तुका पवित्र ज्ञान जय जय तुका त्रिएक देवा. पवित्र स्नानान बापा नवे जिवीत दिले ख्रिस्ताया जगपणात भागीदार जेजू ख्रिस्ता जय जय तुका पवित्र ज्ञान जय जय तुका त्रिएक देवा. जय जय बापा जय जय तुका जय जय तुका जेजू ख्रिस्ता जय जय तुका पवित्र ज्ञान जय जय तुका त्रिएक देवा. अर्गामी स्थितात रिक्सन जॉयल डिक्रूस बंटवाळ तशेंच स्प्रिनो आनी विनो राजेंद्र मणिपाल. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावे आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सवे आसो. क्रिस्त ते मोगाच्या भावानो आनी भयणीनो भांगरड्या वर्साक आमी आसां आनी ह्या सुवादीक वर्साच्या ह्या वेळार मोरये मायेची भोंवडी आज तावन आमच्या कुटुंबाक येता. आमच्या 50 वर्सांच्या ह्या वेळार आमचो बावडताचो संभ्रम भांगराळी बावडताचें स्मरण करन मोरयेच्या प्रेरणान फाटल्या वर्सांनी आमच्या ह्या पवित्र थळार आशिर्वाद लाभला. ती भोवून ह्या पिरगाचेक 50 वर्सां आदी आयिल्ली
50 वर्सां आदीं तिच्या पुतान बावडत हांगासर दिल्लो आनी 50 वर्सांच्या ह्या उमरार आमच्या बावडताच्या संभ्रमाच्या ह्या वेळार वर्तो संतोश आमकां भोगता मोरये मायेच्या वर्त्या प्रेरणान आनी तिच्या वर्त्या आशिर्वादान आज आमी ह्या पावंडाक पावल्या आज तिका स्वागत करूंक आमच्या घरांनी हांगासर सांगता मेळिल्ल्या ह्या वेळार तिच्या भोंवडे मरिफात आमच्या कुटुंबांत समाधान येवं आमच्या कुटुंबांत संतोश येवं तिच्या मातान आमचें कुटुंब वर्तें जावं आमच्या कुटुंबाचे कश्ट संकश्ट परिहार जावं पिडा शिडा गूण जावं आनी तिका आसलो तोच बावडत जेजू थंय आमी दवरूंक ती आमचे पासून आमच्या घरांत सर्गीच्या बापा लागीं मागो म्हणून आमी मागया आज तिच्या भोंवडे मरिफात ह्या परिसरांत समाधान संतोष राज करूंक देवाचें राज ह्या गांवांत येवं दी आनी तिचे मरिफात सुर्याची किरणां पोंतान पोंत पावोंक तिचो आदार ह्या घडी आमी मागया जायते फावटी ह्या बावडतांत आमी सुकिल्ले आसा जेजू क्रिस्ताक आमचो बावडत म्हणून वळखूंक सुकिल्ले आसा तर बोगसणें मागोवन ह्या वर्त्या दिनवासनाच्या बलिदानांत फावो ते बरी वांटो घेवंक जायची कृपा ह्या मिसाच्या बलिदानांत आमी मागया आमच्या पातकाचें बोगसणें आमी मागया हांव पातकी सर पदवीदार देवाक आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजो गुन्यांव हांव सरून सांगता मनांत चिंतून तोंडांत सारून वायचें धरून आनी बरें सरून हांवें जायतीं पथकां केल्यान हो म्हजो अपराध हो म्हजो अपराध हो म्हजो व्हड अपराध ह्या बसत भाग्यवान सदां संवकार मरये सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सिरस्वरा देवा लागीं विनंती करात प्रार्थना सर पदवेदार देव आमची काकूळ करूंक आमची पातकां भोगसूंक आमकां साश्टाचें जिवीत फावो करूंक आमेन आनी शांती ताच्या इश्टा संसारी सर्वेस पोरा देवा सर्गी शाराया सर पदवेदार देवा बापा आमी तुका नमस्कार करता आमी तुका देवास्ता आमी तुका वाव करता सोमिया जेजू क्रिस्ता बापाच्या एकल्याच पुता सोमिया देवा देवाचे शेये तू संसाराचे पाप काढताय आमची काकूळ कर तू बापाच्या उजव्याक पोचलाय आमचे मागणे मानून घे कित्या पवित्रत्म्या सांगाती देवा बापाचे महिमे एकलोच तूं पवी
एकलोच तू ईश्वर, एकलोच तू परमेश्वर. परा तुझ्या दुतान आमकां कळयलें देखून जेजू तुजो पूत मनीस जालो म्हणून आमी जाणा जाल्या. ताच्या कश्ट आनी कुर्सा वरवीं पुनर्जिवंतपणाच्या वैभवाक आमी पावच्याक आमच्या काळजांनी तुजी कृपा घाल म्हणून आमी मागता. आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो करो देव तुज्या सवें पवित्र आत्म्याच्या एकपणांत जियेता आनी राजवट चलयता सासणाच्या ससना. इजाया प्रवादेच्या पुस्तकांतले वाचप. सगळ्या राष्ट्रांमध्ये तांची संतत कीर्तिवंत जातली आनी तांची पिळगी सगळ्या लोकांमध्ये. ती सर्वेस्परान आशिर्वाद दिल्ली संतत म्हूण तांकां पळयतात ती सगळे वळखून घेतली. हांव सर्वेस्परा थंय संतोसतलो, म्हजो आत्मो म्हज्या देवा थंय उल्हासतलो. कित्याक मुकुटान नेटयलेल्या एका न्हवऱ्या परी आनी भांगारांत श्रृंगारायलेले एके होकले परी ताणें म्हाका तारणाच्या वस्त्रांनी नेसयली आनी प्रामाणीकपणाच्या शेल्यान म्हाका गुटलायली. जशी भूंय झाडां उत्पन्न करता आनी बागेंत बियां किर्लोवन वयर सरतात तशें सर्वेस्पोर सगळ्या राष्ट्रां मुखार प्रामाणीकपण आनी वाखाणणी वयर सराशी करतलो. देवाचे उतर हे. देवाचे बडोकार. सर्वेस्पराच्या नावाक जावन महिमा आता आनी सदा सर्वदा. सर्वेस्पराच्या सेवकांनो स्तुती करा. वै सर्वेस्पराच्या नावाची स्तुती करा. सर्वेस्पराच्या नावाक जावन महिमा आता आनी सदा सर्वदा. सर्वेस्पराच्या नावाक जावन महिमा आता आनी सदा सर्वदा. उदेंत ती तावन आसतां ते पर्या सर्वेस्पराच्या नावाक स्तुती सर्जनांका मोदेतोस मोहन अंतराळा वयर गसता ताची महिमा. सर्वेस्पराच्या नावाक जावन महिमा आता आनी सदा सर्वदा. सर्वेस्पर आमच्या देवा सारको कोण आसा. उंचायेचेर आपल्या सिंहासनार तो बसला. तरी सगळ्या पळयोंक आपल्या स्थानांत तो भागवता. वै सर्गा प्रेतुमेचे दिश लावतो भागवता. सर्वेस्पराच्या नावाक जावन महिमा आता आनी सदा सर्वदा. खालत्यांक दुडींतले तो उखलता.
तुझ्या कुंवारा मोदी तांकां बसयता सर्वेस्पराच्या नांवाचो महिमा आतां आनी सदां सर्वदा सर्वेस्पराच्या नांवाचो महिमा आतां आनी सदां सर्वदा साक्षी सोकोरो तुका लाभलो हालेलुया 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 सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसूं तुझ्या सोवे आसूं लुका प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ अर्थ महिमा तुका सौम्या सव्या म्हयन्यांत देवान गाब्रियल दुताक गलिलियाच्या नाजरेत नांवाच्या एका शारांतल्या एका आंकवार सरसीम पाठयलो. एका दाविदाच्या घराण्याचे अजुजे नांवाच्या एका दादल्या लागीं करार जाल्लें. त्या आंकवारीचें नांव मोरी. देवदूत भितरसून तिच्या लागीं म्हणालो, नामान देवाच्या कृपेन भरलेले सर्वेस्पर तुझ्या सांगाता आसा. ही उतरां आयकून मोरी सगळी शर्मेली आनी हो नामान कसलो जावयेत म्हूण आपणा इतल्याक चिंतूंक पडली. तवळ देवदूतान तिका म्हळें, भियेनाका मोरये, देवान तुजेर आपली दया दाखयल्या. पळय, तूं गर्भे सावन एका पुताक प्रसूत जातली. ताका तुवें जेजू म्हूण नांव दिवंक जाय. तो वर्तो जातलो, परमनतचो पूत म्हूण ताका आपयतले. ताच्या पुर्वज बापा दाविदाचे राज्यासन सर्वेस्पर देव ताका दितलो. जाकोबाच्या संततीचेर सदां काळ तो राजवट करतलो. ताच्या राजवटकेक अंत आसना. पूण मोरी देवदूता लागीं म्हणाली, हें घडचें कशें? हांव आजुनूय आंकवार. देवदूतान तिका जाप दिली, पवित्र आत्मो तुजेर येतलो, परमनतची सकत तुजेर सावळी घालतली. देखून तुजे तावन जल्मोवच्या भुरग्यांक भाग्यवन देवाचो पूत म्हणटले. पळय, तुजी संबंदीन एलिझाबेथ आपल्या म्हातारे प्रायेर एका पुताक गर्भेस जाल्या. वांसडी म्हूण लेखलेल्याक तिका हो 6वो म्हयनो. कित्याक देवाक आसात जावचें कसलेंच ना. ते द्वामोरयेन म्हळें, पळय, हांव सर्वेस्पराची साकर तुज्या उतरा प्रमाणे म्हजें तें जावं. तितल्यार देवदूत तिचे सरसिल्लो गेलो. देवाचें उतर हें वखणी तुका क्रिस्ता. क्रिस्त ते मोगाच्या भावांनो आनी भयणीनो, आज तेर्साची राणी रुजार मायेचें फेस्त आमी आचरण करता. हें तेर्साचें भक्तीपण 9व्या शतमानांत आयर्लंडांत आयलें. पोरण्या सोल्ल्याची 150 किर्तनां सांगता मेळोन मोटवाशी हे 150 किर्तनां गायतले आनी सांगतले.
लोकांक हें प्रभावीत जालें, लोकांक बारी मेसवणेचें जालें, लोकी ह्या मोटिवेशनचे मागणी आयकूंक येतलो. उपरांत 1950व्या इस्वेंत ह्या प्रार्थनाक आमच्या बापाचे मागणें कुडसिलें आनी 150 आमच्या बापाचे मागणें तांणी सांगलें. उपरांतल्या 12व्या शतमानांत सेंट पीटर डेमियन हाणें 150 किर्तनाच्या बदलाक 150 आमच्या बापाचे मागणें कुडसिल्या उपरांत देवशास्त्रज्ञांनी 150 आमच्या बापा, 150 नामान मरियो, 150 संता मरियाचे नामानाचे उतरां कुडसिलीं आनी तेर्साचें भक्तीपण जारयेक आयलें. आमी जाणाव अल्बेजियन्स म्हणलो एक पंगड आसा. वो अल्बेजियन्स जेजू विरत तांणी प्रगट केलें. जेजू मनीस जावन जल्माल्लो न्हय, जेजू मनीस जावन येवंक ना, जेजूचें पुनर्जिवंतपण ना म्हणून तांणी जेजू विशयान प्रचार केलें. ह्या खातीर सेंट डॉमिनीक कितें करता ह्या अल्बेजियन्साच्या विरोध तांणी मन परिवर्तन करच्या खातीर एका रानाच्या गुड्यार तो सोडता आनी थंयसर दीस रात तो उपास मागणें करता. उपास मागणें केल्ल्या मरिफात तो अस्कज जाता. नमान मरियेक कृपेन भरलेले म्हणून दिसान दीस रात तो मागणें करता. मोरयेक तो उलो मारता आनी पिड्साच्या पिडेन तो कश्ट जाता आनी थंयसर मतीहीन तो जाता. पिड्स ताका येता, कन्वर्शन्स ताका येतात आनी ह्या घडये मोरयेचें दर्शन डॉमिनिकाक मेळटा आनी ह्या दर्शनांत मोरी माय ताका कोंत दिवन म्हणटा, तूं संवसारार तेर्साचें भक्तीपण प्रगट कर, नामान मरिये कृपेन भरलेले म्हूण सांग. आनी ह्या मरिफात सांत डॉमिनीक सनीन जाता. तेर्साचें भक्तीपण तो प्रगट करता. अल्बेजियन्साच्या परिवर्तना खातीर मागणें केल्लें अल्बेजियन्स परिवर्तन जाता. असलो राय अल्फोन्सो तोलियानो म्हणल्या गांवांत राय कारबार करनासलो आनी ताणें कितें केलें म्हळ्यार आमच्या आपल्या गांवांत तेर्साचें भक्तीपण ताणें जारी केलें. थंयसर हांगासर कोंतान ताणें उपकळयलीं. ताच्या आस्थानांत जावं, गांवांत जावं, बस स्टँडांत जावं आनी खंयसर जावं कोंताचें भक्तीपण सुरवात करच्याक तें वाडोवच्याक ताणें कोंतां उमकळयलीं. पूण कितें गजलगी म्हळ्यार ताणें खुद्द तेर्स करिना तो जालो. भक्तीपण वाडयलें, देवासपण वाडयलें, पूण तो जावन तेर्स करिनातलो. एका कठीण पिडेन तो पडलो. कठीण पिडेन तो पडल्या वेळार ताका एक दर्शन दिसता आनी त्या दर्शनान तो पळयता देवसर ताका रेवड घाला, देवसरान ताका खूब पिडेंत घाला. ह्या वेळार तो कश्टात आनी वळवळटा. त्या वेळार मोरयेचें दर्शन ताका लाभता. मोरी माय ताका दिश्टीक पडटा आनी मोरी माय ताका कोंत हातांत दिवन म्हणटा. तेणें एक ताकडी ती हाडून येता. त्या ताकडेंत एका वाटेर ताची पातकां, ताणें केल्लीं सर पातकां आनी एका वाटेन कोंताचें सगळीं कोंत उमकळयल्लीं त्या ताकडेंत दवरता. मोरी माय ती एक ताकडी दवरन एका ताकडेंत एका बागांत पातकां जाल्यार आनी एका बागांत कोंतां
आनी मोरी माय त्या रायाक आल्पोन्साक म्हणटा तुवें थंयसर हांगासर कोंताचें भक्तीपण केल्ल्या खातीर कोंता तुवें उमकळिल्ल्या खातीर हांव तुका बाचाव करता तुज्या पिडेंत हांव तुका सुटका दिता आनी तुका बरें करता फ्रांसान जिवन आशिल्लो राये ताची पत्नी ब्लांच हिका भुरगींच नातलें 12 वर्सां पर्यंत तिका भुरगें नातलें आनी ह्या वेळार सांत डॉमिनीक तिका मेळटा आनी तेर्साचें भक्तीपण कर म्हणटा 12 वर्सां उपरांत तिणें तेर्साचें भक्तीपण केलें मोरये मायेक तिणें उलो मारलो आनी तिच्या तेर्साचो परिणाम जावन फिलीप म्हणलो भुरगो तिका जल्मालो थोड्याच तेंपांनी तो भुरगो देवाधीन जालो ह्या कारणा खातीर ती भियोवना कांपवना तरतरवना विचलीत जावना तिणें तो तेर्स मागिरी मुंदरून व्हेलो देवान तिच्या तेर्सा खातीर मोरये मायेच्या व्हडा मजतेन आनेकलो भुरगो जल्मलो तो भुरगो जावंक पावलो लुवीस 1213व्या इस्व्यांत फिलीप जल्मलो जाल्यार 1215व्या इस्व्यांत लुवीस जल्मलो आनी कातोलीक धर्माचो वर्तो राय जालो आनी ताणें ताच्या गांवांत तेर्साचें भक्तीपण केलें वैमोगाच्या भाव भयणीनो मोरी माये आज भोवून आमच्या घरा येता तेर्साचें भक्तीपण वर्तें भक्तीपण एक फावटी अशें घडलें बिस्प फुलटनसीन ताका एका चलयेन सवाल केलें नामान मरिये नामान मरिये नामान मरिये म्हणटा नामान मरिये कुरपेन भरलेले हेल मेरी फुल ऑफ ग्रेस म्हणून आमी हर एका वेळार मोरये मायेक उलो मारता नामान मरिये म्हाका कांय तातूंत प्रामाणीकपण भोगना सिन्सियर म्हणून म्हाका भोगना सिन्सियर आमी नामान मरिये म्हणटा म्हणून म्हाका भोगना म्हणाले ते ह्या वेळार बिस्प फुलटनसिनान त्या चलयेक विचारलें तूं काजार जाला हिंगी कितें ती चली म्हणली हांव काजार जावना हांव एका चल्याच्या मोगार आसा तूं चल्याच्या मोगार आसाय जाल्यार तूं त्या चल्याक आय लव यू म्हणटाय गिना आय लव यू म्हणटा कितल्या फावटी म्हणटाय मस्त फावटी म्हणटा दिसाक 100 फावटी म्हणटा आय लव यू आय लव यू आय लव यू म्हणून ते वेळार तुका भोगना गी चलये जर तर नामान मरिये म्हणटना तुका प्रामाणीकपणान नामान मरिये म्हणटा म्हणून तुका भोगना तर जाल्यार जर तर तुज्या मोगार आसल्या त्या चल्याक आय लव यू म्हणटना तूं प्रामाणीकपणान आय लव यू म्हणटाय गी म्हणून बिस्प फुलटनसिनान विचारलें वैमोगाच्या भावा भयणीनो नामान मरिये म्हणटना सत्या नितीन प्रामाणीकपणान आमी म्हणटा पाप आमचो जेजू म्हणटा म्हज्या मायेक म्हज्या आवयक कोण उलो मारता पौस्तीक मेळिल्ल्या त्या दर्शनान म्हणलें आसा म्हज्या आवयचें नांव कोण उलो मारता तांकां हांव तांच्या पातकाची माफी करतलो नामान मरी म्हणटना पाताळ कामता म्हणटा भाग्यवंत आल्फोन्स लिगोरी पाताळ कामता तितली सकत मोरयेच्या नांवाक आसा खानानगरी लग्नाच्या माटवांत मोरी हजर आसले थंयसर ती भोंवडी मान त्या घरा गेल्ली थंयसर उणें पडले वेळार जेजू लागीं तिणें विचारलें आनी थंयसर अजाप घडलें आज तिका आमच्या घरा आपयतना तिच्या घरा ती भोंवून आमच्या घरा येत आसतना आमच्या घरा अजाप जावचें ना गी तिका आपोवणें दिल्लें जेजू तिच्या सांगात आयिल्लो जेजू सांगात सीस आयिल्ले आज आमच्या घरा तेर्सा मारिफात तेर्साच्या भक्तीपणा मारिफात ही इमाज आमच्या घरावर तिका मान केल्ल्या मारिफात पर दिएसीच्या मट्टार चलिल्ल्या त्या मोरयेच्या भोंवडे मारिफात कितली अजापां जावची नात 25 वर्साच्या ह्या पुणशेताच्या रुपयोत्सवा वेळार आमी भोंवडी काडिल्ली कितलेशें बरेंपण जावना जुडू गुरकार म्हणटलो तांच्या वाड्यांत वाट नातली तिच्या भोंवडे मारिफात वाट जाली आज ह्या मोरयेच्या भोंवडे मारिफात 50 वर्साच्या बावडताच्या संभ्रमाच्या ह्या सुवाळ्यार आमी आसतना आमच्या ह्या फिरगजेंत अजापां जावची नात गी कुडकी पडिल्ली मोनां एक जावची नात गी काळजां एक जावची नात गी खंयसर वाट ना थंयसर वाट जावची ना गी
खंयसर कुटुंबांत बरेंपण ना थंयसर बरेंपण जमचें ना गी समस्यो आसात राटावळी आसात अव्यवहार आसा बरेंपण जावचें ना गी खंत दूख बेजाराय आसा निराशपण आसा एकसूरपण भोगता मोरयेच्या भोंवडे मारिफात बरेंपण जावचें ना गी खंडी जाता मोरी माई 70 किलोमीटर पयसच्या मावशे भयणीक एलिझाबेथेक भेटोवन गेली संतोशान धांवली 2 पांत्यो तिणें घाल्ले पांती उडोवन संतोशान तिणें गायलेलें स्तुती गायन अथमो म्हजो सम्याची व्हडवी घाता संतोशान गायली धांवान धांवी गेली आयच्या आत्तां वाचिल्ल्या आजपांत आमी आयकलें कोणेंय विचारलें कित्याक धांवताय टू फुलफील माय ड्युटी म्हजी ड्युटी करूंक येता म्हजें कर्तव्य करूंक येता आज आमच्या घरांत येता धांवांधवींत येता आज आमच्या घरांत आयिल्ली ती आमची ड्युटी कितें आसा ती करची ना गे खंडी जावन करतली आमचो वावडतो ती वाडयतली ती जावन आसा मध्य आसचें ना हाचे सुवार्थेंत आमी आयकलें त्रयेक देवाचें उगडापण थंयसर जालें त्रयेक देवाचें उगडापण परमोन्नतची सावळी तिचेर धांपण घाली पवित्र आत्म्याच्या सक्तेन तूं गर्भेस जातली देवाचो तिसरो जण आनी तुका जल्मल्लो पूत इमॅन्युएल म्हणटले जेजू दुसरो जण परमोन्नतेची सावळी म्हणजे देव बाप पवित्र आत्मो देवाचो तिसरो जण देव पूत जेजू क्रिस्त त्रये देवाचे बाप पूत पवित्र आत्म्याचे उगडापण मोरयेपण जंय जालें कितली भागी मोरी खुरपेन भरलेली आज तेर्साक मोगाच्या भाव भयणीनो तिच्या सांगात आज आमी तिका उलो मारन सडवणेचो मिस्त नियाळतना तेर्साक आनी मिसाक संबंध आसा मिसाच्या सुरवेर बापाच्या पुताच्या पवित्र आत्म्याच्या नांवान आमी मीस सुरवात केलें आखेर करता तेर्साच्या सुरवेरी बापाच्या पुताच्या पवित्र आत्म्याच्या नांवान तेर्स आमी सुरू करता ताच्याच नांवान आखेर जाता कशें बापूत पवित्र आत्मो तिच्या गर्भांत जेजू जल्मालो ह्याच दोंगरार उंडो आसलो जेजूची कूड जाता मिसाक आनी तेर्साक संबंध आसा शिबाची राणी सालमांव रायाक मेळोवंक आयिल्ली ती म्हणाली तिच्या त्या सालमांव रायाची जाणवाई उतरां आयकोवची तुमी कितली भागी म्हणाले पूण ताच्या वरती भागी तेर्सान भाग घेतिल्ली आमी जेजूचे कश्ट मरण जिवंतपणाची सोडवणेचो मिस्तेर नियाळची आमी कितली भागी जावन आसा सालमांवच्या जाणवाय मारिफात संवसाराची जाणवाय जोडली तर तेर्साच्या हातू आमी सोडवणीची आत्मीक जाणवाय आमी जोडता तर मोगाचे भाव भयणीनो आमी जाणाव थोड्या वर्सां आदीं आमच्याच नेत्रावती न्हंयत 5 जण मासली धरून गेल्ले आनी 2 तांची उदकांत सांपडली आनी 4 जण मरण पावले एकलो क्रिस्तांवचो उरलो तो थडीक पावतना ताका सवाल केलें तूं एकलो कसो बाचाव जालोय तेदलो तो म्हणलो उदकांत पडतना म्हज्या गोळ्यान कोंत आसलें तें कोंत हांवें घट्ट धरलें आनी नामान मोरये म्हळें हांवें मागीर म्हाका कितें जालें गोत्तू ना हांव थडयेक पावलो भगवंत पापसाहेब म्हणटा सांज जुवांव पाल दुसरो म्हणटा खंयसर आसूं तुमी खंयसर रावूं जावं पब्बांत जावं क्लब्बांत जावं बस स्टँडांत जावं मैदानार नामान मोरये म्हणा तेर्स म्हणा भिये नाकात लजे नाकात प्रत्येक तरान युवा जाणांक तो म्हणालो आज मोरयेक आमी उलो मारया मोरये मारिफात ही सृश्टी ही पृथ्वी आज परत रुता जाता मोरयेक तितली सकत आसा तुज्या संततीचेर आनी तिचे मदें हांव दुस्मान काय हाडटलो सैतानाचे मस्ताक ती चेंचून उडयता तर मोगाच्या भाव भयणीनो आज मोरयेक आमच्या घरा व्हरता आसतना तिचे मारिफात आमचो भावड्तो सोडूं ती मध्यस्थीन तिचे मारिफात जेजू संवसाराक आयिल्लो आज तिचे मारिफात आमी सर्गांत येता ती जावन आसा मिडिएटर तिका आमी आपया आमच्या घरा तिका बरो सन्मान करया तिचे उतार आमी आयकुया त्या 1858 हांगा लुडसांत ती दिश्टीक पडल्या वेळार बेर्नादर्ताक तिणें सांगलें पातकाच्या परतवणे खातीर मागा तेर्स तिणें करूंक सांगलो 1970 इस्वेन 1917 इस्वेन लुसी जेसी फ्रांसिसाक दिश्टीक पडतना मोरयेन म्हणलें तांकां हांव जावन आसा तेर्साची राणी
हांव जावन आसा तेर्साची राणी. आय एम द क्वीन ऑफ रोजरी. तेर्साची राणी तिणेंत म्हणलें आनी आयचे दीस आमी तें फेस्त करता. हांव जावन आसा तेर्साची राणी. पातकाच्या परतवणे खातीर तुमी मागा म्हणून तिणेंच कोंत दिल्लें. सान डॉमिनिकाक तिणेंत कोंत दिल्लें. आज तेंच कंत आमी नियाळतना, सोडवणे सोमिस्त नियाळतना, मणयांक गळयतना जेजू आमचे सांगात हजर जाता. मोरये मरिफात तिका आमी स्वागत करया. तिच्या भोंवडे मरिफात प्रेरण आमकां लाभों दी. आमच्या कुटुंबान समाधान शांती येवं दी. संतोष येवं दी. तुटलेलीं काळजां मनां एक जावं दी. आमच्या घरचे समस्या कश्ट संकश्ट परिहार जावं दी. आमचे व्यापार वहिवाट बऱ्या तरेन जावं दी. आमच्या परगांवांत आसलेल्या भावंडांक बरेंपण मेळों दी. ताचे वर्ते ह्या पिडेन तावन खरगांत तावन मोरी माय निवरावन दी. आनी आमची फिरगस आनी वर्त्या तिच्या प्रेरणान बावडतान जिवाळ जावं दी म्हणून आमी माग्यांगी. आमेन. त्रयेका देवा ते परगट्या सतमंतान देवाक सरपदवीदार बापाक सर्गाने पृथ्वीच्या रसाला आणि जेसू ख्रिस्ताक ताच्या एकल्याच पुताक आमच्या सुम्या जो पवित्रात्म्यावरी गर्भी संभवलो, अवकार मरयेत हांव जल्मलो, पोंच केला ताका ताणें करसले, ताका कुसाल चडलो, तो मेलो आनी ताका आनी केपिलो, तो मेल्या मध्ये देवलो, तिसऱ्या दिसा मनांतलो पुनर्जीवन जालो, सर्गार चडलो, सर्वपदरा देव बापाच्या उच्या बसला, तें तावन जिवेनी मेल्यांची मुनसिबी करूंक येतलो, सर्वमंता पवित्रात्म्याक कथोलिक वैसवे भक्तांचो एकठार, पातकांची पोखणी, कुडीचे जीवनपण, संसाराची जिवीत. आमेन. देव बाप आमचो रचणार जावन आसा. तिच्या आवयक ताच्या आवयक आमची आवयक खण दिल्या. आतां तिच्या मांता काल आमी आसा. तिच्या मजतेन आमी मागलो उपकार आमकां आनी हर एकल्यांक लाभचे खातीर आमी मागया. मोगाळा बापा, पवित्र सभेच्या मुखेल्यांनी मोरये मायेचो मोग अनुभव करून तिच्या शेगुणा प्रमाणे जियोवन तांचे ताबेन दिल्ल्या लोकांक तुजे सरशीन येवची वाट दाखोवन दिशे कर म्हूण मागता. बापा आमचे मागणे आयक. बापा आमचे मागणे आयक. सर्व राजकीय आनी सामाजीक मुखेल्यांनी तांकां मेळिल्लो अधिकार लोकांच्या बरेपणा खातीर वापरूंक मोरये परी सेवेच्या स्पिरितान तांचो वावर करूंक तुजे सक्तेन तांकां बर म्हूण मागता. बापा आमची मागणे आयक. आमच्या फिरकेजेच्या सर भुरग्यांक आनी युवा जाणांक तुका आमी समर्पण दिता. ती आमच्या फिरगेजीची दायज जावन आसता. तांणी जोगते मार्गदर्शन जोडून तुज्या योजना प्रमाणे तांचो फुडार रुपीत करूंक मोरयेतावन तांणी प्रेरण जोडीशे कर म्हूण मागता. बापा आमचे मागणे आयक. आमच्या फिरगस कुटुंबांत आनी वाड्यांत राग, हागे आनी मानस्ताप पयस करून ह्या जुबलेवा वर्सा आमच्या काळजांनी बोगसाणें, माया मोग आनी पेल्याचो हुस्को भरून नव्या संबंधांत जियोंक आदार लाभय म्हूण मागता. बापा आमचे मागणे आयक. उतरप्राय, एकसुरपण, दुबळीकाय आनी पिडे शिडेन कोस्टोंच्या आमच्या भावा भयणींतय उदार मोन दाखोवंक आमची मनां उजवाडाय म्हूण मागता. बापा आमचे मागणे आयक. ह्या येवकारिसाच्या मेजा बोवारी हजर जालेल्या आमी सर्वांनी मोरयेचे शेगूण आमच्या कुटुंबांनी रुताकन तिका आमच्या कुटुंबाची राणी म्हूण मान दिवंक तुजी ससाय लाभय म्हूण मागता. बापा आमचे मागणे आयक. सर्गींच्या सर पदवेदारा बापा लागी आमी मागया. पापा फ्रांसीस म्हणालो 24 वरांत 10 मिनटां तेर्स केलो जाल्यार आमचे घर सर्गा बरी जाता. ताची काकूळत मोरये मरिफात आमकां मेळटा. जर तर हे तेर्साचे मागणें आमी केलें जाल्यार आमच्या कुटुंबांत समाधान शांती संतोष येवंक जाता. देवाचे कृपेचें घर जावंक साध्य आसा. आज तिच्या मजतीन आमची मागणी देवा बापाक आमी भेटयत आसतना खंडीत आमच्या फिरगस सर्ग जावंक साध्य आसा.
देवाच्या कृपेन ही मागणी फळां बरी जावं आनी एक सर्ग आमी स्थापन करूंक देव आमकां आदार दिवं. सर्गींच्या बापा ही मागणी दया करून तूं स्विकार कर. कितें गरज आसा गरज तुज्या आवय मरिफात आमकां फावो कर. आज तुज्या आवयक आमच्या घरांनी आमी व्हरता, तिका मान करता, आमचें कुटुंब तिका समर्पण दिता. तिचे मरिफात आमची कुटुंबां बावडतेची शाळा जावं दी म्हणून तुजे लागीं मागता. ह्या मरिफात आमचो बावडत चडय मुखल्या वर्सांनी आमच्या भुरग्यांक तो दिवंक फावो कर. मागणी फळाबरीत कर. क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. म्हज्या भाव भयणीनो, म्हजें आनी तुमचें बलिदान सर पदवीदार देव बापाक मानता तसलें जावं म्हूण तुमी मागात. हे तुमचे आपल्या हातांतले बलिदान आपल्या मनाकानी मेळ्ळे आमच्या नित्य सेवेच्या सहभाग सर्वेस्वर मनयंगे. बापा अंकवार मरयेच्या हातांनी आमची देणी तुका आमी भेटोवन दिता. तुज्या आदारान तुज्या एकल्याच पुताच्या जिविताचो घुटणी हाडून आमचें जिवीत बदलून जेजूच्या जिविताच्या सारकें तुका मानता तसलें जावं म्हूण क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. सर्वेस्पर आमच्या देवा देन वासुया. सर्वेस्परा पवित्र बापा सर पदवेदारांनी ससनाच्या देवा सर खाळी आनी सर्व थंय जेजू क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो हो कायदो नितीसो आनी आमच्या फायद्याचो. भाग्यवंत अंकवार मरयेचो भक्तीन आमी आज उगडास करता. तिच्या दिन वचनाचें गीत गावन तुजी कनवळाय आमी वाखणता.
शेकान शेक प्रितुमेचेर कितली वर्ती तुजी वेजमेता. सर काळी मनशा ते कितली आपरिमी तुजी दयाळाय. तुज्या ल्हानवीक साकरणीचेर काकुळतीन तुवें नदर घाली. अशे सडवणदार मनशा कुळाचो तुजो पू जेजू क्रिस्त आमचो स्वामी तिचे वरवीं आमकां फावो जालेलो. ताचे उदेशी देवदूताचो जळबा संतोशान तुका वाकणटा सर्गा. तांचे वाकण्याचे ताळे मेळून आनंदान आमी तुजी स्तुती गायता. बापा करस तूं पवित्र तूं सगळ्या पवित्रपणाची जर. तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कुशेन कश्ट मरण सुसुबेच्या आदी ताणें उंडो घेतलो. तुका दिन वाचून तो मोडलो. तो आपल्या सिसांक दिलो आनी म्हळें हो तुमी सोमेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पणची. त्याच परी जेवण जातस ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या सिसांक दिली आनी म्हळें तुमी समेस्त घेयात आनी हांतलें पियेयात. ही म्हज्या रक्ताची काल्स नव्या आनी सस्तीक कराराचें हें रगत पातकांचें बोगसाणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस्त मनशां पासत तें वारोवतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात. बावडता सो गुड परगटुया. जेजू मेलो, जेजू जीवन जाला, जेजू नव्यान येतलो. जेजू मेलो, जेजू जीवन जाला, जेजू नव्यान येतलो. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवंतपणाचो आमी भक्तीपणे उडास करता. आनी हो जिविताचो उंडो आनी सडवणेची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक तुवें आमकां फोव केला हें देखून आमी तुका दिन वाचता. आनी जेजूची कूड आनी रगा सेवतेल्या आमा सोमेस्तांक तुज्या पवित्र आत्म्यावर एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतेन मागता. सर्वेस्परा अख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलेले तुझे पवित्र सभेचो उडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या भाग्यवन बापा, जेराल्ड आयझक आमच्या गोवळी बापा आनी सगळ्या याजकी वर्गा बराबर तिका प्रतिमोगांत वाडय. पुनर्जिवंतपणाचो बरवसो धरून मेल्यांत त्या आमच्या भावा भयणीची काकुळट कर. तांकां आनी तुज्या इश्टगतीन मेल्ल्या सुमेस्तांक तुजें परजळीत मुखामोळ पळोवंक फावो कर. आमा सुमेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. हांवकार मुरये देवाच्या माये संगती आनी ती सोपोती भगेवन जुजे भगेवन धर्मदुतां आनी सर्व काळी तुका मानवल्यांत त्या सगळ्या भक्तां बराबर सशनाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या संगता तुजी महिमा गावूंक आमकां फावो कर.
जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं त्याच जेजू सांगता त्याच जेजू थंय पवित्रात्म्याच्या एकपणान सरपदवेदार बापा सरवंदन आनी वैभव तुका ससनाच्या ससनान. आमच्या सडवणदार जेजू क्रिस्ताची आज्ञा मनात धरून जेजून शिकयलें तें प्रार्थन आमी धैर्य घेवन म्हणया. आमच्या बापा सर्गेच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी सर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दीस पडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमची इसरायली आमकां तशी आमची पातकां बोगोस आनी आमकां आताळें पडोवंक नाका पूण वायटांतल्यान आमकां निवार. सर्वेस्परा सोर वायटा विघ्नांतल्या आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्थकाय आमकां दी. सर्गींचे बाग आनी आमचे सडवणदार जेजू क्रिस्ताचे येणें बरवर्षी अनात्रेकतेल्यांक आमकां तुज्या उदार काकुळतीन सर पातकांतलें सुटय आनी सराकांतांतलें वाटय. कित्याक रासवडकी पदवेन निमावा तुजी सस्ताच्या ससना. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदुतांक म्हणय तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या बावडतांचेर दिश्ट घाल. तुज्या कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी आमकां एकवटान सांबाळ. तुजी येताय राजवड चलयताय ससनाच्या ससनाक. सोम्याची शांती सदांकाळ तुमचे सोम्या आसूं. माया मोगस एकवट सुगूत जावन एकामेकाक शांती दियात. देवाची शेळये संसाराचे पाप काढलेले आमची काकूत कर. देवाची शेळये संसाराचे पाप काढलेले आमची काकूत कर. देवाची शेळये संसाराचे पाप काढलेले आमकां शांती दी. आमकां शांती दी. मोरयेच्या उदारी जल्मालो जेजू क्रिस्त देवाची शेळी संवसाराचे पाप करता ती शेळयेच्या जेवणाक आपयल्यान ती सुभागी. सोम्या तुवें म्हजे भितर आमची पाप भोगना पूण तुज्या उदरान सपाक लायकी मेळटली. बापाच्या कुंवरा जेजू सोम्या मोगाच्या सागोरा दयाळ धन्या ये तूं काळजांत म्हज्या पोस्तू काणांत तुज्या सर्गी दिण्यानी
म्हाका स्वागत हांव करता तुका. प्रार्थुया. देवा आमच्या प्रितीच्या बापा, या पवित्र संस्कारांत तुझ्या पुताचे मरण आणि पुनर्जिवांतपण संतोष भरीत काळजान आमी परगडता. या आमच्या सडवण्याचे गुण हांगा भक्तीनी हाडून या संवसारांचे जुगताच्या संतोषान आनी कश्टान आमी एकवटूं आनी मेल्या उपरांत ताच्या वैभवांत वांटो घेवंक फावो कर. क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं. देवाचो आशिर्वाद घेवच्याक तुमची तकली बागया. भाग्यवंत आंकवार मोरयेचो पूत जावन देवाच्या पुतान मनशा कुळाची सडवण केली, तोच तुमकां आपल्या देण्यांनी भरूं. आंकवार मोरये उदेशी जिविताच्या रस्त्याराक तुमी घेतलो, ती तुमकां सदां आपल्या गोपांत बळवून दवरूं. आज आंकवार मोरयेच्या परबे दिसा तुमी संतोष भरीत आसात. पवित्र आत्म्याच्या आनंदान तुमची काळजां भरूंक आमच्या आंकवार मोरयेच्या मजतीन सस्ताच्या संतोषाक आमी सगळीं पावूं. आणि सरपदवेदार देव, बाप आणि पुत आणि पवित्र आत्मो तुमचेर शुभम आशीर्वाद घालून वचून यात मोरयेक घेवन क्रिस्ताच्या शांतीन तुमकां धाडटा. मोगाच्या भाऊ भयणीनो, आमच्या पिरगजीच्या जुबलेवाक तयाराय जावन आयची देवस्तुती मोरयाळ सांज सोलोन व्हरून आमकां कोंताच्या भक्तीपणा विशयांत आंकार मोरया विशयांत बरो प्रसंग दिला. आमच्या मोगाचो पाद्राब आनी कालमाडी पिरगजीचो शिल्पी मनादीक बाप आल्बन डिसोजा आत्तूरू सान लोरेस बाजिलिकाचे रेक्टर. जायतो वावर तांणी हांगासर केला. हांच्या वावराचो फळ जावन येदें व्हडलें सोबीत देव मंदीर उबें जालां. पयस पयस तावन सबार भक्तीक हांगासर येतात आनी वेल्लांकणी मायेची मजत मागतात. आज हांगासर आमच्या मोगान ते आयल्यात. तांकां तुमच्या समेस्तांच्या नांवी हांव देव बरें करूं म्हणटा आनी तांच्या मिसावांक चड बरें मागता. मोगाच्या आल्बान बापानो, ही तुमची पिरगस. केदाळाय तुमी हांगासर येया
आनी तुमकां केदारय हांगासर स्वागत आसा. आयची लितुर्जी अर्थबरीत रितीन सोलोन व्हरूंक कुमक केल्या आमच्या गायन मंडळीन. हांकां गितां गावंक तरबेती दिल्या लिडिया आंद्रादे हिका आनी गायन मंडळीचो अध्यक्ष श्री दीपा कोड्रस आनी सर सान्यांक हांव देव बरें करूं म्हणटा. वाजंत्रां वाजयल्यांत डिलोन मालपे, मेल्वीन कडपाडी, आश्विन उद्यावार आनी तशेंच सावंड ऑपरेट केला नेल्सन फरायस मिलाग्रीस कल्याणपूर हांकांय हांव देव बरें करूं म्हणटा. आमच्या नेणट्या भुरग्यांचो टॅबलो तुमी इल्लेशा वेळान पळयतल्यात तो भोव मिनत काडून प्रस्तूत केला वा करतात संदीप आंद्रादे, लिडिया आंद्रादे आनी शारोन डिसोजा हांकां आनी आमच्या टॅबलोंत भाग घेतिल्ल्या आमच्या नेणट्या भुरग्यांकी देव बरें करूं म्हणटा. सांजू हांव न्हू मोरयेक आपल्या घरांत आपोवन व्हेल्ल्या बरी आमी मोरयेक आमच्या घरांनी आपोवन व्हरता. आमच्या कुटुंबांत आयिल्ली मोरी माई आमकां शांती दिवं दी, समाधान दिवं दी आनी बरी भलायकी हाडून दी. जुबलेवाचो अर्थ हांवें तुमकां सांगलां. आदल्या आयतारा आमी समजचें जाल्यार लेवी शास्त्र 25ನೇ अध्याय 8 जावन 55 ओळ म्हण आसा. उडास दवरा आनी घरा वचून तुमी वाचा. लेवी शास्त्र 25 अध्याय 8 जावन 55 ओळ. थंयसर जुबलेवाचो अर्थ आमकां सांगला. आमी कसो जुबलेव आचरण करीजे गे म्हणून आमकां सांगलां वांजेलांत. आमी आमचो राग, दुस्मानगाय, मनस्ताप हें सगळें सोडून आमी नव्यान सुरू करूंक आसा. आमचो संबंद आमच्या मदें आनी देवा मदें आनी आमच्या मदें आनी एकामेकां मदें. त्या जाणां मात्र मोगाच्या भाऊ भयणीनो आमी करच्या संभ्रमाक, आमी आचरण करच्या जुबलेवाक अर्थ आसा. नाजाल्यार आमचे संभ्रम भायलेच संभ्रम जावंक पावतात आमच्या काळजांत. ಗಳಿಂದ ನರಳುತ್ತಿರುವೆವು ಸುಖ ಸಂತೋಷ ಜೀವನವ ನಿತ್ಯ ಬೇಡುವೆವು. ಸಮುದ್ರ ತಾರೆಯೇ ನಿನ್ನ ಸ್ತುತಿಪೆವು, ಕಡಲ ರಾಣಿಯೇ ನಿನ್ನ ನಂಬಿಕೆವು. ಸಮುದ್ರ ತಾರೆಯೇ ನಿನ್ನ ಸ್ತುತಿಪೆವು, ಕಡಲ ರಾಣಿಯೇ ನಿನ್ನ ನಂಬಿಕೆವು. ನಮೋ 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 ನಮೋ. मनशा कुळाच्या हुस्क्यान बरोवन मोरी माय ह्या संवसारांत विविंगड गांवांनी दिश्टीक पडोवन देवाच्या राज्याची गोट मनशा कुळाक समजयता. आज आमी
तेच आमचे मायेक मान करूंक हांगासर जमल्या. ह्या सुवाळ्यार मोरयेचे विविध प्रतिरूप आमची नेणतोळी भुरगीं आमचे मुखार प्रस्तूत करतात. तशेंच गायन मंडळी कंतारां गावंक कुमक करतात. ह्या भक्तीक कार्यांत आमी भक्तीपणी वांटो घेवया. वेलंकणी भलायकेची माय आपल्या भुरग्याक बरेपण हाडचे खातीर वेलंकणींत पयलें एका भुरग्याक आपल्या बाळकाक दूद विसारूंक दिश्टीक पडली. दुसऱ्यान तिणें एका थोंट्याक भलायकी हाडचे खातीर आनी नागपट्टणमांत एक इगर्ज बांदिजे म्हणल्या इराद्यान आपलें दर्शन दिलें. हो जागो हांवें म्हज्या भुरग्याक बरेंपण हाडूंक विंचून काडला म्हूण तिणें रुजवात दिली. ह्या वरवीं मोरये थंय लोकांचो बवर चडलो आनी तिका आरोग्य माता वा भलायकेची माय म्हूण नांव आयलें. आतां वेलंकणी मायेचें प्रतिरूप आमचे मुखार येता आसतना उल्हासून गायता आज काळीज म्हजें म्हणलें गीत गावचें. मोरयेन तिचे सत्तेचे आनी देवाच्या मोगाची खुणा जावन तिची पयली दिसवण फ्रांसाच्या लूर शहरांत बर्नादेत सुबिरू म्हणल्या 14 वर्साच्या चलयेक दिली. मोरी बर्नादेताक 18 फावटी दिश्टीक पडली. तो वळतावन लूर शहर मोरयेच्या भक्तिकांचें आनी आजापाचें शहर जावन परिवर्तन जालें. आतां लूर सायबिणेचें प्रतिरूप आमचे मुखार येता आसतना अम्मा मरिये निन्ना नामावू म्हणलें गीत गावचें. ಕೊಂಡಾಡುವೆನು
ಅಜಪಂಚಿ ರಾಣಿ ಮಿಲಾರ್ಮಾಯಿ 1547 थोड्या स्त्रियांक अल्कमो म्हणल्या जाग्यार दिश्टीक पडली म्हूण थोड्या ऐतिहासीक दस्तवेजा मुखांतर आमकां कळोवन येता. मिलार माई देवाची माय आनी आमची माय. कश्ट आनवरांत भवार्थान जेजू थंय सुमकोंक आमकां शिकयता. भवार्थान तिचे कडेन मागल्ल्यांक आदार दिवन तांच्या जिणेंत आजापा करची मोगाळ आवय ती जावन आसा. तिच्या आसऱ्यांक सरी जावन तिका आजापांची माय वा मिलार माय म्हूण नांवारतात. आतां मिलार मायेचें प्रतिरूप आमचे मुखार येता आसतना नो मॅन कॅन लिव एज एन आयलँड म्हणलें गीत गावचें. पवित्र सभेच्या सुरवेरीस लोकांच्या काळजा मनान फोळिल्लो भवार्थस मोरयेचो निश्कळंक गप संभाव. सुरविले पवित्र सभेच्या महाजमात्यांनी मोरयेच्या निश्कळंक गर्भ संभावा विशीं निर्णय घेवन मोरयेक भोव पवित्र म्हणून होगलीक उसरले दाखले आसात. मोरयेचें पवित्रपण आमकां भरवसो दिता. कोसेसांव सायबीण आमकां तिची आत्मीक ग्रेस्तकाय जावन आसो भरवसो आनी पात्येणी आमचे थंय आसा करूंक उलो दिता. आतां कोसेसांव मायेचें प्रतिरूप आमचे मुखार येता आसतना इमॅक्युलेट मेरी म्हणलें गीत गावचें. Ave Maria.
1917 वर्सा अंकवार मरी बोकऱ्यांक सोरोवन आशिल्ल्या तेगा नेणतुल्या भुरग्यांक 6 पोटी दिश्टीक पडली. हरेका तिच्या दिसवणेंत पत्क्यां खातीर मागोवंक तिणें ह्या तेगा भुरग्यांक उलो दिलो. अजून फातिमा सायबीन फातिमाच्या उदका जरी मारिफात सगळ्या संवसारांत आजापां करून आसा. फातिमांत उमाळिल्ल्या ह्या उदका जरी वरवीं संवसारांची सबारांची पिडा नापयस जाला. आतां फातिमा सायबिणीची प्रतिरूप आमचे मुखार येता आसतना मारिया माय कुरपेची म्हणलें गीत गावचें. सर्गावयली राणी जुआंव दियोग म्हणल्या मध्य अमेरिकाच्या एका निवासीक एका दोंगरार दिश्टीक पडली. तिणें आपणाक सतेवन देवाची सर्गा संवसाराच्या रचणाराची आवय म्हणलें कळीत केलें. आपूण दिश्टीक पडिल्ल्या सुवातेर एक देवाळ बांदिचें म्हूण तिणें आशा दाखयली. तिच्या आशे प्रमाणे ग्वादलुपे एक आसऱ्यांचें स्थळ जालां. ग्वादलुपेची आवय मोग करूंक आनी दया दाखोवंक शिकयता. आतां ग्वादलुपेच्या मायेचें प्रतिरूप आमचे मुखार येता आसतना मरियम तूं महान हें म्हणलें गीत गावचें. मरियम तू महान है, मरियम तू महान है, मरियम तू महान है, मरियम तू महान है. धन्य धन्य मरियम तू, धन्य धन्य
दुस्मान वेडो घालतना वा पाताक नाडतना ह्या दुस्मानाच्या हातांतले राखून व्हरूंक देवान आमकां दिल्ली भद्रती कार्मेल माय. आपल्या सगळ्या संवसारी जिणेंत हेरांक भद्रती जाल्ली मोरी तिच्या आसऱ्याक दावुल्ल्या भुरग्यांक सर्गीतावन दैवीक भद्रती दिता. कार्मेल गुड्यार झुजाऱ्यांक दुस्मानातावन राखली मोरी माय संवसारभर कार्मेल माय म्हूण फामाद जाली. कार्मेल मायेची बेंतिणेची आत्मकथा आमकां मोरी सर केस्तेंतलें राखता म्हूण रुजू करता. आतां कार्मेल मायेचें प्रतिरूप आमचे मुखार येता आसतना हे मोरये आमचे माये म्हणलें गीत गावचें. पवित्र सभेच्या आचरणांत आसच्या भक्तीपणा पैकी मोरयेच्या कथावीन काळजाचें भक्तीपण एक. काळीज मोगाचो संकेत. मोरयेचें काळीज तिच्या पुतान सडवून लाभयिल्ल्याच्या हुस्क्यान आनी मोगान भरिल्लें. कथावीन मोरी आमकां तिच्या भुरग्यांक तिच्या दुलोब मोगान भरता. पाताक सांडून भगेवन जिणी जियेवंक आदार दिता. आतां मोरयाच्या कथावीन काळजाचें प्रतिरूप आमचे मुखार येता आसतना अंकवार माये काकुतीन भरलेलें म्हणलें गीत गावचें. तेराव्या शतमानांत मोरये मायेक रोजारीचे भक्तीपण दिल्लें म्हणलो संप्रदाय आसा तरी ताचे की पयलें 150 किर्तनाच्या बदलाक 150 फावटी नामान मोरये मागणें लोकांनी करचें आसलें. ह्या मागण्यांत कोंताचे मणयो ताणें गळोवच्यो आशिल्ल्यो. पूण 1920 वर्सा तेदळाच्या पापासाहेब लियाव धव्यान रोजारीच्या भक्तीपणाक विशेष मान्यता दिली आनी ऑक्टोबर म्हयनो रोजार मायेक भेटोवन दिलो. कोंत आमचे हातेर
आनी तेर्स आमचें बोड रोजारीचें भक्तीपण कुटुंबांत संगाता मागणें करूंक आनी एकामेका माया मोगान जियोंक बोळवंत हातेर जाता. आतां रोजार मायेचें प्रतिरूप आमचे मुखार येता आसतना बोडव्यान खबर हाडली म्हणलें गीत गावचें. बोडव्यान खबर हाडली मोहीम कबलात दिली कलवार कुर्सा पर्यंत विश्वासी ती लावली चिंतेची हरगळी क्रिस्ताक गवाय दिली देखून सर्गी बापान सर्वांची माय केली. नमान नमान तुका रोजार माये आम्हा सर्वात्यांचे पोटशे काये दयेन तू पाव आमकां सर्गी राणे जेजूच्या पावलांनी चलय माये. नमान नमान तुका रोजार माये आम्हा सर्वात्यांचे पोटशे काये दयेन तू पाव आमकां सर्गी राणे जेजूच्या पावलांनी चलय माये. दर्या शुक्र मोरये मायेक दिल्लें भोव प्राचीन बिरूद जावन आसा. दर्याच्या पयणाऱ्यांक तांच्या गांवांक शाबीत पावोवंक दर्या शुक्र आदार दिता. पवित्र सभेचे सुरवेर तावन भावार्थ्यांनी जैताच्या वा कश्टाच्या वेळार मोरी सर्गाच्या राणयेक मागणी तेसावां आनी होगलेपाची गितां केल्लीं. नाविकांक वारें वादळ आयिल्ल्या वेळार तांचें तारू शाबीत तडीर हाडूंक दर्या शुक्र तांकां आदार दिवन आसलें. आतां दर्या शुक्र मायेचें प्रतिरूप आमचे मुखार येता आसतना आवे मारिस स्टेल्ला म्हणलें गीत गावचें. Ave Maris Stella, Dei Mater Alma, atque semper vino, felix celi porta. Fundanos en pace, mutans nomen, solve vincla reis, profelume cecis, mala nostra bene, bona cutta posce, mostra te se matre, sumat per te preces, qui pro nobis natus, tu liter se tu. मोगाच्यानो आमच्या मतगत आसात उडपीचे विगार वार भोवमानाधिक बाप चार्ल्स मिनेजेस तशेंच बोळयेचे विगार मानाधिक बाप जॉर्ज डिसोजा तशेंच मानाधिक बाप अनिल कर्नेलो ह्या भक्तीपणान वांटो घेतला. तुमकां स्वागत तशेंच देव बरें करूं म्हणटा. आतां आमी हांगासर मोरयेची इमाज हांगासर आतां आशिर्वादीत करता आमचे मानाधिक बाप आल्बान सोज ताचे उपरांत निमाणें गीत आसतलें.
मोगाळ भाव भयणीनो भगवंत वेलांकणी मायेचे रुपणे आशिर्वादीत करूंक आमी हांगासर सांगत आसा भगवंत वेलांकणी माय जेजूची आवय पवित्र सभा आनी आमची आवय सडवणेच्या चारित्र्यांत तिचो पात्र विशेष आनी विशिश्ट तिने ना दिसत्या देवाच्या पुताक दिसच्या रुपार संवसाराक फांकयलो देखून तिच्या रुपण्याक आज आमी मान करून तिचो आवय सारको आदार घेवन देवाच्या कृपेंत वाडोवंक प्रयत्न करया देवाचे उतार आमी आयकुया लुका सुवांजेल अध्याय 1 वळ 40:7 आणि 40:8 तवळ मोरी म्हणा लागली म्हजो जीव सर्वेस्पराची वडवी घाता म्हजो आत्मो देवा म्हज्या तारोकादे संतोशान उडता कित्याक आपल्या किरकोळ चरण दाशेचेर ताणें दया दिश्ट घाली देखून ह्या फुडा सर संतती म्हाका सादेव म्हणून पासारतल्यो देवाचे उतार हे मोगाच्यो भाव भयणीनो भांगरळ्या वर्साचे स्मरण करून मोरयेमायेचे प्रेरण घेवन मोरयेमायेचे रुपणे आमच्या घरांनी व्हरून खुद्द मोरी माय आमच्या घरांनी भोंवडेक येता आमकां समेस्तांक आशिर्वादीत भरता जेजूची आवय आमच्या घरा येतना जेजूय आमच्या घरा येता म्हणल्यार त्याच पाचयेन आनी बरवशान आतां ह्या रुपणी आमी बेजार करता तिची इमास ही पवित्र करता आसतना सर्गींची आशिर्वादां मोरये मारिफात आमकां फावो जावं दी म्हणून ह्या घडये आमी मागया प्रार्थुया सर्गींच्या बापा मोरये माये ते वाटसुरा तुज्या पवित्र सभेक नव्या जिविताचो बरवसो केलाय आज तिका आमचे आदर्श म्हूण घेता ह्या तिच्या वेलांकणी मायेच्या रुपण्यांचेर तुजो आशिर्वाद घाल तिचे रुपणे पळोवन आमी पवित्रतेन वाडोवंक आमकां आदार दी यात्रिकांक आमकां सर्गींच्या राजांक पावशें कर तिका रूप रूप पळोवंक आमकां फावो कर तिच्या येण्या वरवीं आमचे घराणें पवित्र जावं भगवंताच्या वाटेन सोमकोंक ती आदार जावं आवयपणाची कृपा आमकां फावो जावं ह्या मारिफात तिच्या पुता जेजू मारिफात आमची कुटुंबानंदन जावं या आमी मागता क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं नमन मरिये कृपेन बोलले समितीचे सांगता स्त्रिया भितर तूं सदैव सदैव फळ जकुसचें जेजू नमन मरिये कृपेन बोलले समितीचे सांगता स्त्रिया भितर तूं सदैव सदैव फळ जकुसचें जेजू नमन मरिये कृपेन बोलले समितीचे सांगता स्त्रिया भितर तूं सदैव सदैव फळ जकुसचें जेजू भगवंती देवाचे मेम पसत विनाती कर वेलंकणी सैबिणी दर्या सुक्रा Try